The Lord is our shepherd and we lack nothing. Hallelujah. And the King of Kings, the Lord of Lords, is my Savior. Hallelujah. He is my Lord. Let's say that. Jesus, you're my Lord, my God, and my Savior. Let's say that again. Jesus, you are my Lord, my God, and my Savior. So we do this hymn, How Great is Our God. You know, I just happened to switch on the TV that day and Father Augustine was giving a teaching. I heard a very small part of it because I was on my way to work. So I heard him saying, he said, let them be not empty words. Let them be not empty words. Hallelujah. Jesus, you're my Lord, God and Savior. Hallelujah. Praise you, Lord. Sometimes it's just the habit. Hallelujah. I'm not condemning anybody. I'm not judging anybody. I'm talking about myself. Each one knows to gauge themselves. Zanaklo, kohe kide gotta te zaneklo zana. So tomni haloti rikami utra koshi zaung zaina. If you're saying truly, Jesu, tu mozo somi, tu mozo dhoni, there must be some experience you've had for you to have, or to use that meaning, to use that word with a meaning and understanding. Are you with me? Hallelujah. Kola, kida sangtate, baono. I don't need to tell you. They are into prayer the whole day and night, much more than me. Hallelujah. Bless the Lord for them. So we'll do this, the splendor of a king, clothed in majesty, let all the earth rejoice. Hallelujah. So can we rejoice that this Savior King, this Creator King is my Lord and my Savior. Hallelujah. So let's stand. Let's stand for a few seconds. In between you feel you want to sit, please go ahead and sit. But this is the King of Kings we're talking to and talking about and singing to, praising. Hallelujah. The splendor of a king, clothed in majesty, let all the earth rejoice, let all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, and trembles at his voice. Let's hear you sing. The splendor of the King. Come on, lift your voices. This is the King of Kings. The majesty, let all the earth rejoice. We are the earth rejoicing. Let the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, and trembles at his voice. How great is our God. Sing with me, how great is our God. And oh, we'll see how great is our God. How great is our God.
is our God. Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. The more and more we acknowledge how great is our God, how great is our God. Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. Let this come from the depth of your heart. Let us hear you sing, how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. Beautiful. Once again, how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. Age to age he stands, and time is in his hands. Beginning and the end, beginning and the end. The Godhead three in one, Father, Spirit, and Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. Age to age he stands. Age to age he stands, Thank you, Lord. and time is in his hand. Thank you for your presence with us. Beginning and the end, beginning and the end. The Godhead three in one, Father, Spirit, and Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God. Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. How great is our God. How
केदो व्हरतो आमचो देव आनी सो गोड पळयतले सगट पळयतले केदो व्हरतो केदो व्हरतो आमचो देव केदो व्हरतो आमचो देव केदो व्हरतो आमचो देव गावया केदो व्हरतो गावया केदो व्हरतो आमचो देव आमचो देव आनी सो गोड पळयतले सगट पळयतले केदो व्हरतो आमचो देव केदो व्हरतो आमचो देव केदो व्हरतो आमचो देव गावया गावया केदो व्हरतो आमचो देव आनी सो गोड पळयतले सगट पळयतले केदो व्हरतो आमचो देव तुमी गायात केदो व्हरतो आमचो देव केदो व्हरतो आमचो देव गावया केदो व्हरतो आमचो देव आनी सो गोड पळयतले सगट पळयतले केदो व्हरतो केदो व्हरतो आमचो देव केदो व्हरतो आमचो देव केदो व्हरतो आमचो देव गावया केदो व्हरतो आमचो देव आनी सो गोड पळयतले केदो व्हरतो आमचो देव
Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord. Thank you for giving us and teaching us the power of praise. Thank you, Lord. Jesus, Thank you. Jesus, Jesus. Peace. Peace of the Lord. Thank you, Jesus. Thank you for using us for your glory. All of you, Lord, nothing of us. Thank you, Jesus. Sit down gently in the presence of the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise the Lord. There's a wonderful hymn here which says, "Lose yourself in me, and you will find yourself." Thank you, Jesus. It says, "Lose yourself in me, and you will find new life." Thank you, Lord. Lose yourself in me, and you will find yourself. And you will live. Yes, you will live in my life. Hallelujah. Hallelujah. Now, the best part of this hymn is this part. It says, unless a grain of wheat, say that with me. Unless, say that Unless- with me. Unless a grain of wheat A grain of wheat falls into the ground, falls into the ground, it still remains it still remains a grain of wheat. a grain of wheat. It speaks about you and me. See, when we meet the Lord, we can also be just like the grain of wheat. Okay? We may fall on the ground, but just like the grain of wheat, we don't want to change ourselves. We don't want to change ourselves. So we remain a grain of wheat of what we were actually. But the next line it says, "But if it falls and dies," but if, say that, but if But if it falls it falls and dies, and dies, then it bears much fruit. then it bears much fruit. So it is So it is with those with those who lose themselves in me. who lose themselves in me. Unless you die to yourself, unless you die to your sin, only then you can bear fruit. And many of us have not borne fruit only because we remain the grain of wheat. How many of you are the grain of wheat and how many of you are dead? Those who have died for the Lord, can you put up your hands? Nobody's- It's a very tricky question. It's a very tricky, I know. It's a very tricky question. हांगा आमी कोणाक जज करूंक येवंक ना ना. काय कंडेम करूंक येवंक ना. आमी जाणेकल्याचेंच उलयता. ओके, आतां भाव कितें म्हणटा, ती गोंयाची कोणी जमनीर पडली जाल्यार तशीच उरोंक शकता. आमी ती गोंयाची कोणी काय जी जमनीर पडोन आमचे पासतूच मरोंक ना. I don't know if I'm using the right words, but I hope you understand what I'm trying to say. आमी जेन्ना दुसऱ्या पासत जिवंक सोदता, सोंपें न्हू आं, खूब आगोड. तुका दिसत की आमी हांगा स्टेजीर आहा म्हण आमी सगळें ते भाशेन कोत्ता. ना, इट्स डिफिकल्ट. सो जेन्ना तूं आनी हांव जाता तितले भाशेन ते गोंयाचे कोणये भाशेन इट डायज टू इट सेल्फ. आपणाचेच इट लुजीस इट्स आयडेंटिटी. आपण कोण तो चिंतिना. तो दुसऱ्या पासत जिवंक सोदता. हांव दुसऱ्याक कशें सॉरी What? Just like what?
दुसऱ्यांनी पासत दुसऱ्यांचें जिवीत फडादीक जावंक नो आय थिंक दॅट इज वॉट दीस होल थिंग इज ट्रायंग टू से आनी तें केन्ना जातलें जेन्ना आमी वी लूज आवर सेल्व्स इन जीजस हालेलुया Hallelujah. am I right? Do you understand what I'm trying to say? सोजमता आमी कितें म्हणटा तें हय जेन्ना आमी आमचे पासतूच मोत्ता दुसऱ्या पासत जिवंक सोदता जाता तितलें दुसऱ्याक बरें जावपाक करूंक सोदता तेन्ना की तें जिवीत आमचें फळादीक जाता हालेलुया हालेलुया ऑल ऑफ अस आर ट्रायंग सगळीं आमी प्रयत्न करता तें जिवीत जियोवपाक हालेलुया इट्स अ गुड ट्राय हालेलुया It's only in Jesus that we can be successful. Hallelujah. Lose yourself in me, and you will find yourself. Lose yourself in me, and you will find. Grain of wheat falls into the ground. Falls into the ground. It remains a grain of wheat. If it falls and dies, then it bears much fruit. So it is with those who lose themselves in me. Lose yourself in me, and you will find yourself. Lose yourself in me, and you will find
Lose yourself in me. You will find new life. Lose yourself in me, and you will find yourself As you you will live. yes, You will live in my Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for blessing us with this new day. Thank you. You've kept us and brought us here once again to praise you, to worship you, to acknowledge and come and lose ourselves in you. Thank you, Lord. You said, lose yourself in me and you will find yourself. Because at the moment, we are just lost in this big wide world, trying to please people around us, trying to do what others want us to do more than what you want us to do. बापाक पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आर्गां मोहिमा स्तुती वाखाणणी ह्या नव्या दिसा पासून आमकां आनी एक पावट हांगा परत हाडल्यार तुका वाखाणणी स्तुती करूंक बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक तुका आर्गां मोहिमा तुजें हें उतर म्हणटा की जेन्ना आमी आपणाकूच विसरता तेन्ना आमकां तूं मेळटा. And there's nothing like finding you, Lord. Thank you for revealing yourself to us. Thank you for this place you have blessed us with, to come here every Sunday. These brothers and sisters who work so tirelessly to make you known to us more and more. Thank you, Lord. It's not only that we make or give big talks from this pulpit, but the lives that we live is the biggest preaching you've said. पुरो न्हू की आमी व्हडली येवन हांगा टिचिंगां दिलीं, पूण आमचें जिवीत जेजू हें आमचें जिवीत तुका जाय तें पोरमणें करूंक आमकां तूं आदार दिता म्हूण आमी तुका आर्गां दिता. Thank you, Lord. Thank you that you have made it possible for us to have the Holy Eucharist here. Thank you, Lord, for everything you have blessed us with. The food you've given us, the clothing we have, the love that you have given us through our brothers and sisters. Thank you for our workplaces. Thank you for our families. आमच्या घरच्या पासत आमी तुका आर्गां दिता. आमच्या वावर धंद्या पासत आमी तुका आर्गां दिता. Thank you, Lord, also that you've taken care of all the sick and the dying.
There's so much to thank you, Lord. Let our life just be a thanksgiving of everything that happens every moment of the day, every moment of our life. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. सगळे एक मिनिट दोळे दाबूया. मोगळा बाबा, ह्या वेळार तुवें म्हाका हिंगा हाजीर केलाय. तुज्या पुताचें उतर सांगपाक. तर पवित्र आत्म्या, म्हजी जीप तूं चलय. तुका जाय ते भाशेन बापाक मोहिमा मेळचे खातीर आनी सगलें जें म्हाज्या तोंडांतलें भायर सरतलें तें एक एक उतर जेजूच्या उतरा प्रमाणें जावं न्ही. Praise the Lord. Hallelujah. भाव भयणीनो, आयज पयलेच फावट हांव इल्लेशें देवाचें उतर तुमकां दिता. फाल्यां आमी वुमन्स डे म्हणून सेलेब्रेट करता. तर म्हाका सांगलें थोडेंच इल्लेशें ताचे वयर शिकोवन दी म्हणून. तर आमी जाणां आमी वस्तऱ्यो म्हणटकूच आमकां 4 भाग आसा. एक जावन आसा धुवेचो, एक जावन आसा भयणीचो, एक जावन आसा पोतीन आनी एक जावन आसा आवय. तर भाव भयणानो, जेन्ना आमी ल्हानूच आसतना आमची आवय आमकां शिकयता कितें बरें आनी कितें वायट तें. तेच परी म्हज्या आवयन ल्हानसान म्हाका देवाची ओळख दिल्ली. देवाक रिस्पेद आनी मान दिवंक सदांच. मागीर म्हजे भाव भयणां सांगता बरे भाशेन मोगान चलोवंक. आनी एक पोतीन जाली म्हणटकूच घोरकाराक पयलो देवा फाटल्यान तुजो घोरकार जावन आसा. आनी एक आवयची सुवात. तर आमकां एक व्हडलो नमुनो मेवता आमची माय सवें, मारी माय सवें. तिणी आमकां शिकयलां. जेन्ना तिकाच बोडव्या गाब्रियेलान खबर दिली तेन्ना तिणी खालतीकायेन ती मानून घेतली. तिणी म्हणोंक ना म्हाका कित्याक तें, म्हाजें आतां लग्न जावपाचें आसा, म्हाजें उतर जाल्लें आसा. पूण जें कितें आज बोडव्यान तिका सांगलें तिणी म्हटलें जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. इतली खालती जाली ती. तर मारी माय आमकां शिकयता खालती काय कितें ती. आनी जेन्ना जेजू जल्माक येयलो ती आपल्या पोतीक
सांजुजेकूय खालती रावली तेन्ना सांजुजान सांगलें तिका जेन्ना देवदूत सोपणान येवन सांजुजाक सांगलें बाळकाक घेवन आनी तुमी इजिप्ताक पडोन वच तिणी आयकलें सांजुचेचें तिणी म्हणूंक ना कित्याक हांव देवाची आवय देवान म्हाका आपल्या पुताची आवय केल्या जाल्यार म्हाका कित्याक भिवंक जाय कित्याक वसोंक जाय आमकां आमी हिंगाच रावया देव पळयतलो सगळें ना पूण तिणी मानून घेतलें की ती देवाची येवजण इजिप्ताक वचपाक म्हणून बाळका जेजूक घेवन तेच परी जेजूक मागीर जेजूचेर फॉर्मोन पडटा तेन्ना मागीर सगळें पळयता पूण ती कांयच म्हणना ती जेजू सांगात ताका आसता तो खानार खुरीस घेवन वयता तेन्ना ती सगळें पळयता पूण ती कांयच म्हणना ती शिणोना बापाक पूण जेजूचो पाटलाव कोत्ता ती आनी ती जाणा जें कितें बापाची येवजण तीच म्हणून आनी निमाणो जेजू खुर्सारकी लायता तेवूय ती आवय पळयता कितलें दूख भोगलें तिका आनी जेन्ना जेजूची कूड तिच्या घोपान घालता तेन्ना तिका कितली दूख भोगली ना आसत पूण तरी आसतना ती कांयच शिणोना पूण आमी भाव भयणानो जेन्ना आमकां आमचेर कसलेय कोश्ट येता तेन्ना आमी देवाक रोकडीच शिणटा आमी देवाक म्हणटा हें म्हाका कित्याक हांव इतली बरी हांव इतलें सगळें कोत्तां तर हें म्हाका कित्याक हें सगळें पूण जर तर आमच्या लागीं देवाचें उतर आसत जाल्यार हें आमी उतर केन्नाच म्हणचें ना ते पासत आमकां आवयांक खेरीत भाशेन चड गरज ल्हान सान आमच्या भुरग्यांक देवाची उलोवक दिवंक तांकां शिकोवंक जेजूचो मोग सांगूंक तांकां जेजूची खबर देवाची खबर आनी भुरगीं आयकतलीं कित्याक ती ल्हान आसा आवयचें ती सगळेंच आयकता कित्याक हांव जाणांचे परी हांव म्हज्या आवयचें आयकतालीं तशें म्हजेंय भुरगें म्हजें आयकता आनी ती जेन्ना ल्हान आसता तिंकां कसलीच भिरांत आसना कितेंय तर तिंकां येयत जाल्यार ती वचोन रोकडीच आपल्या आवय वो बापाय फाटीं वचोन लिपता कित्याक तिंकां खबर आसा आपल्याची आवय वो आपल्याचो बापूय आहा आपल्याक कसलीच भिवपाची गरज ना तर भाव भयणांनी आमी तशेंच जावंक जाय जेन्ना आमी कितें ह्या संवसारान आमचें जिवीत चलयता आमकांय जिनसाबासाचे खोस त्रास येता जेन्ना आमच्या लागीं तर त्या जेजूचें उतर आहा जाल्यार आमकांय कसलीच भिवपाची गरज ना आमकांय जेजू फाटल्यान लिपोवंक जाता म्हणजे ताचें उतर घेवन आमकां ती सुरक्षा मेवता पूण तें उतर आमकां कशें आसतलें जर तर आमी तें वाचीच ना जर तर आमी तें बाय हार्ट करीच ना जेन्ना आमचे गोरचे कशें पावतले आमकां देखून भाव खूब पावटी सांगता बाय हार्ट करात देवाचें उतर बाय हार्ट करात कित्याक जेन्ना आमकां सैतान आमचेर अखंड झूज करूंक येता तेन्ना आमकां बायबल उडूंक टायम आसचो ना खंयचें सोदून उतर ताका आमी जबाब दितलो तो ताका लागून आमच्या लागीं देवाचें उतर आसूंक जाय आनी त्या उतरान आमच्या दोन एका प्रस्नांक जबाब दिवंक जाता कांयच कठीण न्हय आमकां जर तर आमचें देवाचें उतर आहा आनी तें उतर आमी फकत एकूच पावट दोनूच पावट केल्यार पुरो ना तें आमी सदांच करूंक जाय सदांच आमच्या काळजान तें आमी भरून दवरूंक जाय
कित्याक जें कितें आमच्या काळजान आसता तेंच भायर सोदतलें. जर तर आमच्या काळजान आमी देवाचें उतर बरोवन दवरलां जाल्यार आमी सगळे आमच्या प्रस्नांक कितलेय आगोट जावं कितेंय जावं तें देवाच्या उतराच प्रमाणे आमचो जबाब येतलो. आनी जर तर आमच्या लागीं संवसाराचीं उतरां आसात जाल्यार आमी संवसाराच्या उतरांनी जबाब दितलो. आनी देवाचें उतर म्हणटा Proverbs 18:21 जिवीत आनी मरण आमचे जिबेर आसा आनी ताचो परिणाम आमकां फावो जातलो. ताचेंच फळ आमी खातलें. जर आमच्या तोंडांतल्यान तर आमी संवसाराचीं उतरां आसा जाल्यार आमकां वायट उतरां येतलीं आमच्या तोंडांतल्यान. जावं ते ल्हान भुरग्याक जावं ते व्हडल्याक कोणाकूय जेन्ना संवसाराच्या उतरांनी आमचें काळीज भरलेलें आहा जाल्यार आमी संवसाराच्या उतरांनी ताका जबाब दितलीं. आनी तें उतर जावन आसा देवा आड म्हणटकूच ते आमचेर एक शिराप कहो तो आमीच आमच्या तोंडांतल्यान उलयता कोणाकूय जाल्यार. आनी देवाचें उतर अशेंय म्हणटा एज यू सो यू वील रीप. जें कितें वोंपताय तेंच तूं लुंवतलोय. तर आमी आमच्या तोंडांतल्यान तर ती देवा संवसाराचीं उतरां उलयलीं जाल्यार आमच्या जिवितान आमी तेंच खातले. तेच लुवणी जातली आमच्या त्याच उतरांची. आनी आमच्यांनी मागीर गुन्यांव करूंक जायना. तेका लागून ना. आमच्याच उतरांचो परिणाम आमकां मेवतलो. म्हणटच एके वस्तुरेचो एका घरान जावन आसा व्हडली जबाबदारी म्हटलेल्या भाशेन जावं ती भुरग्यां सवें जावं आपल्या घरकारां सवें बरे भाशेन चलोवंक बरें तेंच उलोवपाक जावं शेजार सामारा लागीं कोणूय आपल्या आकांताक कित्याकूय तुजे सरशी येता. आपले कितें सुटावे करपाक लागून तिचे प्रश्न घेवन येता तेन्ना जर तर आमच्या लागीं तें देवाचें उतर आहा जाल्यार आमकां तांकां देवाच्या उतरान जबाब दिवंक जाता. आनी तें उतर घेवन ती कुशालकायेन देवाची सजमणी तांकां मेवतली आनी कुशाल जावन तीं घरा वयतलीं. जर आमचो एक व्हडली जबाबदारी वस्तुऱ्याची जावन आसा. जे परी मारी माय तिणी आमकां शिकोवन दिल्या तिणी आमकां शिकोवन आपल्या कोन्यांनी करून दाखयलां खालतीकायेन देवाच्या उतराक खालती रावली ती सदांच खालती रावली ती. तिणी कोणाकूच कांयच म्हणोंक ना. जेन्ना तिच्या पुताक इतले त्रास दिताले ते तिणी म्हणोंक ना म्हज्या पुतान कांयच वायट करूंक ना. तरी आसतना कित्याक हे देहाकूय शिणोंक ना. ती तुवें सांगलेलें म्हजो पूत तुजो पूत तो आपणें दिला म्हणून तिणें कांयच म्हणोंक ना देवाकूय. कित्याक ती देवाचें उतर जाणा आसलेली ती आनी त्या उतरा प्रमाणें ती चल्ली. तर आमी तिची देख घेवची सदांच. तिचें तरसाचें मागणें करूंक जाय सदांच आमी गरजेचें तें. आनी एक गोवायकी अशी आसा की जेन्ना वर्ल्ड वॉर 2 जातालें तेन्ना हिटलर खूब ते वाटेन झगडीं जाता तेन्ना ते बॉम्ब घालताले आनी खूब हें करताले. तेन्ना पाद्री पियो इतालियाक आहलोलो. तेन्ना लोकांक सांगलें अमक्या दिसा एकठांय जावया आमी म्हणून एके व्हडले सुवातेचेर आनी आमी तेर्साचें मागणें करया कंटिन्यूस 2 दीस म्हणून सांगलें तेणें. आनी एक तेणें सायबीन मांयची मुर्ती पुर्तुगालाक सावन हाडपाक मागलें त्या बिस्मा लागीं आनी ती मुर्ती तेणी हाडली. आनी जेन्ना तेणी तेर सुरू केलो खूब लोक बसलेलो थिंगासर त्या ग्रावंडाचेर तेर्साचें मागणें करूंक. तेन्ना हिटलराक कवता आनी हिटलर एक बॉम्ब धाडटा ती सुवातेर हाडून उडय म्हणून आनी त्या सगल्या लोकांक काबार करुया म्हणून. तेन्ना तो घेवन येता आनी तेंचे वयर तो सारको आसता आनी लोक ग्रावंडार सगलो भरलेलो आहा तेर्साचें मागणें करता नॉन स्टॉप कंटिन्यूस. तेन्ना जेन्ना तो हात घालता तो बॉम्ब सोडून दिवपाक तेन्ना कोण येवन तेचे कुशीक बसता हाडाचो व्हडल्या खाडाचो आनी लोब घाल्लेलो ब्रावन लोब घाल्लेलो आनी तो तेच्या हातीक गोट धरता आनी ताका तो बॉम्ब उडोवंक दिना. तो खूब झुजता तेज्या लागीं तो हात सोडूंक पूण तो सुटोना. मागीर तो
तो बोम उडोंक येयलो तो बेजार जाता आनी तो पोत्तोता आनी मागीर तो तेजे कुशीक बसलेलो लांब काडाचो पाद्री तो नाच जाता आनी तो वसोन हिटलराक सांगता मागीर अशें अशें जालें आपल्याक मेळोंक ना म्हणून आपूण पोत्तून येयलो पूण तेन्ना तांकां कळोन येयलें पाद्री पियो जिवो आसलेलो आनी ते मागणें कोत्ता तेर्साचें तेन्ना सायबीण मांयन येवन तिंकां राखली म्हणोन तर सायबीण मांयचें तेर्साचें मागणें आमी खालतिकायेन बरे भशेन कोरया तें आदलींच फाटीं एका पाद्रीन तो हीच टेस्ट गोवायकी दिल्ली ताका कोरोना वायरस कोवीड-19 जाल्लें आनी तो 7 दीस तेजो जोरूच वचोन आसलेलो तेन्ना तेजे टीम मेंबरांनी येयले तेज्या रुमान आनी दिमी घालून तिणें तिर्स रोजार केलो तिर्स रोजार कोरिना बरोबर काबार जाता म्हणसर ताजो जोर देंवलो चोर ह्या तेर्साच्या मागण्यान सायबीण मांयन आमकां जायतें शिकोवन दिलां तर आमी आवयो आमच्या घरान आमच्या भुरग्यांक घेवन तेर्साचें मागणें करुया संवय करुया ही हांवें तशें एक आयकलेली शिकोवण तशीच ती एकली भयण सांगताली जेन्ना तुमी मागणें कोत्ता म्हणटा आनी तुमचीं ल्हान भुरगीं आसा आमकां दिसता तीं न्हिदल्या आतां तांकां व्हरोन बाजेर घालतात म्हणटा तुमी कित्याक तीं न्हिदल्या नाका म्हणटा ती तुमच्या मांडयेर दवरात म्हणटा त्या भुरग्यांक आनी तुमी तुमचें मागणें रोजार करात म्हणटा ते तर जें कितें ल्हान ल्हान कितें आसता कितें बरें आसता शिकोवन ती सदांच हांव घेता म्हज्या जिवितान आनी म्हाका ती जायतें देवाचें बेसांव मेवलां जर तुमकांय भाव भयणांनो तेच भाशेन देवाचें मागणें करात तुमी तेच भाशेन कितें बरें तें तुमच्या जिवितान घेयात आनी तुमकां फळ मेवतलो खेरीत भाशेन आवयांक कित्याक आयज काल खूब टीव्ही मोबायल इंटरनेट यूट्यूब सगळें आहा आनी त्या भुरग्यांच्या हातीन पडलेलें आसा हेंच्यांनी ओदी करून लिसांवांच्या नांवान म्हणोन पूण तुमी आवयो तुमचें दान मन त्या भुरग्यांचेर दवरात कित्याक हांव जायतें आयकता ह्या दिसांनी म्हाका खूब जाणां सांगता आमचीं भुरगीं म्हणटा लिसांवांच्या नांवान मोबायलाचेर कितें कितें पळयतात म्हणटात तीं आनी भुरगीं तीं ल्हान भुरगीं तीं तांचें मन पिड्यार जावंक उगोत लागना ताका लागून तुमचो टायम काडून तुमी त्या भुरग्यांचेर तुमी नदर दवरूंक जाय तें चड गरजेचें जें कितें ल्हान आसतना त्या भुरग्यांक शिकयता ती व्हडली सान तीच देख आसतली म्हाका एकलेंच चेडूं आहा तें मागणें हांगासर येना करिना पूण म्हजी देख तें घेता म्हजें जिवीत कशें तें पळयता आनी जर तर हांव केन्नाय चूक केली जाल्यार तें म्हाका करेक्शन करता मामा हें सारकें न्हू तूं केलां पळय तें ओ तुवें कितें म्हटलां तें आनी त्या तेच घडयेक मागीर हांव म्हणटा सॉरी बेबी म्हणटा म्हजी चूक जाली सॉरी जिजस म्हणटा हांव इमिजिएटली आमी वचकोत म्हणटा आमी चुकी कोत्ता पूण आमी इमिजिएटली चूक मानून घेवंक जाय आनी सॉरी म्हणोंक जाय हांव रोखडेंच म्हाजी चूक जाली कितें आमचेंच कुसियेंस आमकां सांगतलें तुवें कितें केलां तें सारकें न्हू रॉंग तर हांव सोमतें हांव म्हणटा जिजस सॉरी प्लीज फॉरगिव मी आय एम सॉरी म्हणटा हांव तर हे भाशेन खेरीत भाशेन आमच्या आवयांचें जिवीत जावंक जाय भुरग्यांक बरी देख जावपाक लागून जावं ती ल्हान आमी म्हणटा आमी भुरग्यांचें आयकोपाची गरज ना तुमी भुरगीं आमी आवय आमी जाणा कितें बरें तें पूण ना एक टायम आसता तुवें भुरग्याचें आयकोंक जाय कितें बरें सांगता तें आनी भुरग्यांक दुसरें म्हटल्यार चड गरजेचें आमी खूब फावटी आमकां संवय आसता फोटी मारपाक आनी आमी मागीर म्हणटा भुरगीं फोटी मारता म्हणटा आवय न्हू आमी जाणांक जावंक जाय भुरगीं आमचेंच पळयता आमी कितें कोत्ता तीं आमी तर तांच्या ओजरां फोटी मारल्यो जाल्यार तांकां दिसता कांय न्हू हें फोटी मारपाक कित्याक मम्मी डाडाच फोटी मारता जाल्यार आमकां फोट मारल्यार कितें व्हडलें कांयच न्हू तितून पूण ना ती व्हडली चूक कोत्तात आमी आमचें पयलीं जिवीत आवय बापायचें सारकें आसूंक जाय भुरग्या ओजरां आमी सत तें उलोवंक जाय रॉंग तें रॉंग रायट तें रायट
आनी कुशीन तर तुमकां कितें सांगपाची करपाची खबर आहा ती कुशीन उलोवंक जाय. भुरग्यां वजरां उलोय नाकांत, नाका जाल्ल्यो खबरो वो कोणाच्यो खबरो कोन्न नाकांत. म्हाजीच गोवायकी सांगता धाकटुली, आमच्या दारांक ती पीप होल आसता, तर म्हाका सदांच संवय कितें ती, म्हाजो नेचर तो हांव रोकड्याकूच दुसऱ्याक हेल्प करपाक म्हाजें तो हें. तर कोणूय भितर सरलो आतवो जाल्यार हांव पळयतां कित्याक येयला काय वखद, आनी म्हाका पीप होलान पळोवपाची संवय ती. म्हाज्या चेडवान एक दीस सांगलें, मम्मा कित्याक पळयताय तूं थिंगा, पीप होलांतल्यान कित्याक पळोवंक जाय तुका. आमगे बेबी ना, कोणागेर येयला आमचे कितें सोदता आसतलो तो फ्लॅट न्हू ताका लागून. ना मम्मा तशें पळोवचें न्हू म्हणूं लागलें. आनी हांवें एक्सेप्ट केलें तें. एक्चुली हांव तें वायट तितून पळयलें नासलेलीं, पूण तेणें म्हाका सांगलें तें तशें पळोवचें म्हणून तें. हांवें एग्री जालें तेजें आनी मानून गेलें. सॉरी म्हणून सांगलें, हांवें करूंक फावना म्हणून सांगलें. तो तेच भाशेन ल्हान ल्हान भुरगीं तीं आमची पळयता आमकां, आमी कशें जिवीत आमचें चलता तें. ताका लागून चड गरजेचें आमचें. बापूय तर कामाक आसता चड करून, चड वेळ आवय सांगाताक आसता. तर आमी आवयांनी जाता तितलें चतूर रावचें. आनी आमकां गरज कित्याक देवाची उतराची पांय हाड करपाक. जेन्ना देवाचें उतर येयलें जाल्यार आमच्यान तें उतर आहा तर आमच्या भितर जाल्यार आमी रोकडोच जबाब दिवंक जाता देवाच्या उतरा प्रमाणें. आनी त्या देवाच्या उतरा प्रमाणें आमकांच बेसांव पयलें. कित्याक जें आमी बी घालता तें किल्लोतेलें फाल्यां. बरें बी घाल्यार बरें किल्लोतेलें. आनी जर तर आमी संवसाराच्या उतरांनी तर आमचें जिवीत केलें जाल्यार आमकां सगळे कांटे येतले आनी तें आमकांच खावचें पडटलें सगळें आमचें. तर भाव भयणानो, जेन्ना तुमी मागण्यांक येता कोत्ता, देवाचें उतर दिता तेन्ना चिंतान आयकात. म्हाका आतां खूब वर्सां जालीं हिंगासर येयलीं, आनी जेन्ना पयलींच येयलें तेन्ना सांगलेलें ब्रदरान एल्ड्रेडान, बाय हार्ट कोरा म्हणूं लागलो तो. 4 मागणी आहा पळय ती. आनी हांवें फरेंच एका भुरग्या भाशेन ती 4य मागणी बाय हार्ट केलेली. आनी ती 4य मागणी बाय हार्ट केली म्हणून आयचो दीस पर्यंत म्हाज्या फायद्याक पडटा तें. कित्याक जेन्ना कितें आमकां चिंतना येता, आमकां आमचो सैतान, आमचो दुस्मान, तो आपलें रूप दाखोवचो ना तुका एका हेज्या भाशेन शिंगांक घालून वो कितें घालून. तो तुका चिंतनांनी तुका हाडटलो, चिंतनांनी तुका येतलो तो, जिनसावार चिंतनांनी. आनी ती चिंतना आमी कशीं झगडोंक जाता, आमी फकत त्या उतरान झगडोंक जाता. आनी कसल्या उतरान? फकत देवाच्या उतरान आमच्यान ती झगडोंक जाता. ताका जबाब दिवंक जाता त्या चिंतनान. ताका लागून चड गरजेचें हें देवाचें उतर आमी बाय हार्ट करपाक. आमी येयलींच जाल्यार पुरो ना, मातशें आयकलें गेलीं ना, तशें न्हू. तें देवाचें उतर, तें बुकलेट काय बरें आमकां देवान तें बाग दिल्लें आहा. ती बुकलेट आहा आनी ती प्रेयर आहा आमकां. ती बाय हार्ट करात. आनी जेन्ना तुमी खंयसरूय चलतात, ट्रॅवल कोत्ता, कितेंय कोत्ता, तुमच्या कुसनान काम कोत्ता, तें कंटिन्यूस म्हणत रावात. जेन्ना तें कंटिन्यूस म्हणत रावतल्यात तुमच्या जिवाक घोटाय येतली. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा, उण्या चोरवेन जेन्ना सैतान जेजूक ताळणेन हाडटा तेन्ना जेजू ताका जबाब दिता. तेन्ना सैतान सांगता, हे फातरांचें उणें कर तूं बुकेल्लाय आसतलो. पूण जेजू ताका कितें जबाब दिता, मनीस उण्या चोरवी न्हय पूण देवाच्या एका उतरा वरवीं जियेता. तर मोगाळ भाव भयणानो, हें देवाचें उतर आमी शिकोवंक प्रयत्न करया. चड गरजेचें तें. कित्याक आतांचो हो काळ आमचो खूब पेरीग आसा. आमकां दिसती पडटा सगळे लागीं. तर आमी ह्या संवसारान जियेतल्या, बरे तरेन जियेतल्या जाल्यार देवाचें उतर घेवन. आनी आमकां कसलीय पेकोवणी जाय, कितेंय जावं, आमकां देवा लागीं मागची गरज ना ती. तें देवाच्या उतरानूच आमकां पेकोवणी येता. कित्याक देवाचें उतर जावन आसा पेकोवणी सगलें. तर मोगाच्या भाव भयणानो, प्रयत्न करुया आमी सगळीं जाणां घरान पयले सुवातेर मागणें करूंक. उठलीं म्हणटकूच मागणें करपाक. भुरग्यांक ती हॅबीट करात. कित्याक आमीच तर माय पाय करिना
जाल्यार भुरगीं कशीं कोत्तलीं आमचीच देख तीं पळयता तर पयलीं आमी दांग जाय देख त्या भुरग्यांक आनी त्या मोबायलाचेर भुरगीं तुमची लिसांव पासून कोत्तात जाल्यार मातसो तुमचो शिंतीत दवरात चतूर रावात मातशें कित्याक आयज काल ल्हान व्हड म्हणून ना भुरगीं आतां एकदम फास्ट त्या मोबायला वरवीं शिंकतात नाका जाल्लें शिंकतात तर एकूच हांव तुमच्या लागीं उपकार मागता तुमच्या भुरग्यांक तुमी सांबाळात तेंचेर ध्यान दवरात तुमचें कितें कोत्तात तें ताका देवाच्या उतराचो मोग दियात तुमी पयलो करात तें तुमी केलो जाल्यारूच तीं पळयतलीं तुमची देख आनी तिंका आनीक शिकोवपाची गरज ना जेन्ना तुजी देख तो सारकी आहा देवाच्या उतरा प्रमाणें आहा तूं सारक्यार मार्गान चलताय तूं आवय बापूय आहाय जाल्यार भुरगीं तुजे देखीनूच तीं बऱ्या वाटेन चलतलीं तीं तर इतलेंच म्हाजें तुमकां सांगपाचें आसलेलें तुमी आवयो आनी बापूयो माय मारी भाशेन आमी तिची देख घेवया खालतीकायेन सोंसणीकायेन मोगान चलुया एकामेका सांगाताक ल्हानविकायेन कित्याक आमचे संवसार आहले दीस 4 दिसांचे ते आमी आहा पूण सासणांक आमचें जिवीत फुंयसर आमी देवा बरोबर सादतलीं चड आमचो चड फोकस आसूंक जाय आमच्या फुडल्या जिविताचेर सो थँक्यू एंड गॉड ब्लेस यू ऑल तुमी आयकलें म्हणून हें म्हाका प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. ही जावन आसली आमची सिस्टर मारिया आनी सिस्टर मारिया देवाच्या उतरान खोल रिगलेली आसा आनी देवाची उतर ती उजार कोता आपल्या जिवितान आनी ह्या भाशेन देवाचें उतर तिका आदार दिता आनी न्हूच पूण तिका घोटाय दिता दुसऱ्यांक आदार दिवपाक हालेलुया सिस्टर मारिया जाता तितल्यांक आदार करता तिका खूब जाणांचो फोन येता सिस्टर म्हाका हेल्प जाय तें हेल्प जाय आनी ती आपले मोतेन सान हेल्प दिना ही सदां होली पवित्र आत्म्या कोणें मागता आनी पवित्र आत्मो तिका हेल्प दिता हालेलुया आनी कहो पवित्र आत्मो हेल्प दिता बेश्टे फोन मारून तिका फोन मारता हॅलो मारिया वय अहें अहें कर आनी अहें अहें सांग तिंका अहो पवित्र आत्मा सांगता तिका गाय तिका मॅसेजी येता काय मॅसेजीस अहें कितें स्टार्टिंगान कितें सांगलेलें सिस्टर मारियान की थिंगासर आयली आमी थिंगा आयलेली पळय तेन्ना तिका ब्रदरान सांगलेलें ती मागणी बाय हार्ट कर म्हणून आनी ती मागणी कितें आमी बरयलेली मागणी ती ना त्यो मागण्यो आहा पळय ते देवाच्या उतराची सगळे सारकी लागता पळय ती देवाच्या उतराची सगळी स्क्रिप्चर्स ते सगळे स्क्रिप्चर्स कलेक्ट करून त्या मागण्याच्या बुकलेटीन आमी कलेक्ट करून दवरले ती वायट बुकलेट हालेलुया आनी ती वायट बुकलेटीचेर सगळे आहा पळय ते देवाचे उतर बायबल स्क्रिप्चर्स आनी ते सगळे तिणें ते बाय हार्ट केल्या आनी जेन्ना कितें प्रॉब्लम येता पळय त्या टायमार ती सारकी स्क्रिप्चर पवित्र आत्मो तिका तिच्या मोतेन हाडटा आनी मागीर ती वेता आनी सगल्यांक कोणाक जाय पळयता आदार तांकां आदार दिता तो स्क्रिप्चर दिवन हालेलुया खूब जाणांक हेल्प केल्या जाणट्यांक नेणट्यांक व्हडल्यांक धाकट्यांक खूब जाणांक हेल्प करता सिस्टर मारिया हालेलुया आनी त्याच खातीर फाल्यां विमेन्स डे म्हूण आयकलां तुमी विमेन्स डे 8 मार्च जावन आसा विमेन्स डे म्हणून हालेलुया आनी ही जावन आसा एक ओस्तोरी आनी ही ओस्तोरी जावन जेजू तिका सगळोगोत आदार कोत्ता हालेलुया देवाच्या उतरान जेजू क्रिस्त ओस्तोरेंक कितें कोत्ता आदार कोत्ता या जमनीर उडयता
उगडास करा पवित्र पुस्तकाचेर बायबलाचेर जेजू क्रिस्तान बायल्यो आहा स्टोरीज आहा बायलांच्यो कितल्यो मदर मेरी आहा ओके नव्या करारान पळया मदर मेरी आहा ती बाय सामारेची वस्तोरी ती बाय कोणें वुमेन एट द वेल ती एक आहली मागीर मेरी मॅगदलेन ह्या तो सगल्यो वस्तोरी आहल्यो जेजून कितें केलें तांकां सगळ्या जमनीर लायक पयस आयली तांकां जेजू क्रिस्त वस्तोरेंक सोकला उडयना पूण वस्तोरेंक धीर गोटाय आनी पावर दिता हालेलुया हालेलुया न्हूच म्हण जेजू पूण जेनेसीस उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप थिंगासर देवान वस्तोरेंक पासून एम्पावर केल्या आनी थिंगासर सोयतानाक श्राप घातलेलो आनी म्हणलेलें वस्तुरीचे बी येतले आनी तुका पांयां थोडा मुस्तितले म्हूण सांगलेलें हालेलुया दादल्याचे बी न्हू वस्तुरीचे बी हालेलुया देव सगळे बायल्यांक एम्पावर कोता म्हणना म्हणजे दादल्यांक एम्पावर करना न्हू तशें न्हू जेजू आमकां आमचो सगल्यांचो मोग कोत्ता हें सांगूंक सोदता पवित्र पुस्तका वयर सावन हालेलुया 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 आतां पळोवया जॉनचें पुस्तक जॉन चॅप्टर 4 वर्स 13 जॉन चॅप्टर 4 वर्स 13 तुमी जरी तर बायबल हाडला नाल्यार बायबल उक्तो करा आनी आतां आमी पळोवया बाय शिमवलेली पळय ती समारेची उस्तोरी ओके वुमन एट द वेल द समॅरिटन वुमन ओके समॅरिटनाची द समॅरिटन वुमन ह्या वस्तुरीची ही स्टोरी आहली ओके ती खूब पावट काजार जाल्ली ओके आनी ती सगळोच काजार जाताली लायक काजार जाताली डिवोर्स कित्याक तिका तो मोग मेळोन आहलो म्हणून हालेलुया हालेलुया ओके आनी मागीर तिच्या जिवितान एक दादलो आयलो आनी ते दादल्याचें नांव जावन आहलें जेजू हालेलुया आनी जेजून कितें केलें तिची लॉज केली जेजून ना लॉज करूंक ना ओदीक तिका गोठाय दिली ती थानेलेली मोगाक खूब आमी सगळीं मोगाक ताणेता बायलो की दादल्यो सगळीं मोग जाय आमकां सगळ्यांक मोगाक ताणेता आनी जेजून म्हणलें हांव तुका तुजी थान भागयतलो जिवें उदक दिवन Jesus said to her, everyone who drinks of this water will be thirsty again. Next verse, please. But those who drink of the water that I will give them will never be thirsty. आमी बेश्टें उदक पियेता पळय तेन्ना आमकां रोखडी तान लागता पूण जेजू आमकां उदक दिता पळय तें मोग तें उदक दिता पळय तेन्ना आमकां तान लागना हालेलुया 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 आनी हो मोग आमकां कसो मेळटा हो मोग आमकां मेळटा पवित्र आत्म्या सवें हालेलुया आनी पवित्र आत्म्या आमच्या काळजान आहा पवित्र आत्म्या आमच्या भितर आहा आनी तो आमकां हो मोग दिता आनी आमच्या काळजान हो मोग उतयता हालेलुया द वॉटर दॅट आय वील गिव will become in them a spring of water gushing up to eternal life. ते भितर आहा पळय तें उदक एक जोरी भाशेन जातलें म्हूण सांगलां हालेलुया आनी जोरींतलें उदक जोरीर गेल्या तुमी तें जोरींतलें उदक एकूच मनीस पियेता जोरीर गेल्या आमची एक पोंबुरफाय एक बरी जोर आहा ओके जोर पळोवना जाल्यार पोंबुरफाय येयात हालेलुया जोरींतलें उदक एकूच मनीस पियेता खूब जाणां पियेता हालेलुया म्हणजे जेजू आमकां शक्ती दिता न्हूच म्हूण आमकां प्रॉब्लमांनी भायर काडपाक पूण जेन्ना आमी प्रॉब्लमांनी भायर येता आमकां शक्ती दिता दुसरीं जीं कोण आहा प्रॉब्लमान तेंकांय भायर काडपाक हालेलुया आनी त्याच भाशेन सिस्टर मारिया पासून तिका प्रॉब्लम येता पळय तेन्ना ती धांव वता खंयसर फोनाचेर या देवाशी आनी देवाचें उतर घेता शिकता
प्रॉब्लमांनी भायर येता आनी जेन्ना तिका कोण आनीक दुसरी मेवता प्रॉब्लमान सांपडलेली ती वेता आनी तांकां हेल्प करपाक न्हय म्हूण सांगता हांव सिस्टर मारियाची ऑर्डर म्हणून पूण सिस्टर मारिया जावन आसा एक एक नॉर्मल ओस्तोरी एक सादी ओस्तोरी ती व्हडली सुपरमॅन सुपर वुमन न्हू एक सादी ओस्तोरी जावन ही हेल्प करता म्हणजे त्याच भाशेन आमी एकामेकाक हेल्प करपाक जाय आनी आमी आमकां प्रॉब्लम आहा पळय तेन्ना पयलें जेजूशी धांवपाक जाय जेजू कडच्यान आमची शक्ती घेवपाक जाय जेजू आमकां ते प्रॉब्लमांतले भायर काडटा आनी आमी प्रॉब्लमांतली भायर येतकूच बेश्टें घेवन ती सगळीं उश्या पोंदा घालून आमी न्हिदोंक आमचें सगळें सुटलें आमी आतां कांय प्रॉब्लम ना तहें न्हू आमी जेन्ना प्रॉब्लमांनी भायर येता आमकां जेजू शक्ती दिता आमची ती गोवायकीची टेस्टमनी आहा ती टेस्टमनी उजार करून दुसऱ्यांक धीर आनी घोटाय दिता आनी आमी दुसऱ्यांक पासून देवाचें उतर दिवंक तांकां प्रॉब्लमांनी भायर काडपाक जाता हालेलुया तो जेन्ना आमकां जेजू प्रॉब्लमांनी भायर काडटा ये आमचें प्रॉब्लम गेलें दुसरीं गेलीं तेल्लाय तहें न्हू आमी प्रॉब्लमांनी भायर येता पळय तेन्ना दुसरीं पासून आमकां जेजू दितलो त्या प्रॉब्लमान सांपडलेलीं आमी वचून तांकां आदार दिवपाक जाय आनी हें जें लिवींग वॉटर आहा पळय तें उदक जें आहा पळय तें प्लीज पुट दॅट स्क्रिप्चर बॅक अगेन हें जें भितरल्यान आमकां उदक दिलां पळय तें आमची तहान भागोवपाक आमी तेंच उदक घेवन दुसऱ्यांक पासून दिवंक जाय हालेलुया हालेलुया आतां हें कित्याक सांगता कित्याक जेजू ओस्तोरेंक घोटाय दिता देवाच्या उतरान पूण ही गोठाय फकत न्हय म्हूण ओस्तोरेंकूच दादल्यांक पासून हालेलुया कित्याक मोगाक सगलीं आमी ताणयता वय की ना हालेलुया दुसरें कोणें पळोवया पोरद्वारान सांपडलेली ओस्तोरी जॉन चॅप्टर 8 वर्स 7 जॉन चॅप्टर 8 वर्स 7 पोरद्वारान सांपडलेली ओस्तोरी वुमन कॉट इन अडल्टरी ओके ही ओस्तोरी सांपडलेली एक अफेर ओ अडल्टरी म्हणजे कितें तातूंतलो कोण एक तरी काजारी ओ दोनी घोडे काजारी आनी तांचे मदें कुडीचो संबंद ते म्हणटा अडल्टरी हालेलुया आनी ह्या ओस्तोरीक सांपडलेली पूण पळय अडल्टरी जाता पळय तेन्ना एकूच मनीस आहा गुन्यांव आहलोलो ह्या दोगांय जाता गुन्यांतलीं दोगांय बायल आनी ओस्तोरी बायल आनी दादलो वय की ना पूण हिंगासर बायल एकूच गोट दवरल्या तो खंय गेलो आमच्या समाजांत सारकें सोंपें न्हू जी कोण ओस्कोत आहा तांचेर फॉर्मण मारपाक सारकें सोंपें आनी खूब पावटी थोडे फावटी इगोजेन आमी अहें ओहली भासाभास करना पूण समाजांत तें चलता बायलांचो गो दवरपाक सारकें सोंपें बायलांक बायलांचेर निशेध मारपाक तें बरें सोंपें जाता तेच भाशेन हिंगासर जालें अफेर चलता दोगां मदें बायल आनी दादलो गेलो खंय बायलेकूच गोट दवरल्या आनी बायलेक गोट धरून हाडल्या जेजूशी आनी जेजूक सांगपाक कितें करपाचें तर जेजून कितें केलें तिचेर निशेध मारलो तिचे फातराय दी तिका समाजान कितें चलता जरी तर आतां हिंगासर फातराय ना पूण हिंगासर आनी दुसऱ्या भाशेची फातरां चलता उलोवपाचें लोकांच्यो छाड्यो करपाच्यो इंटरनेटाचेर तांकां सांगीत नाका इंटरनेटाचेर कितें एक वायरल विडियो गेलो युट्यूबाचेर कमेंट स्टार्ट कोण विडियो सो कोत्ता कोण हें सो कोत्ता कोण कमेंट दिता हें दिता तें दिता ह्या भाशेन फातरायता बायलांकूय दादल्यांकूय हालेलुया पूण दुसरी समाजांनी फातरायता पूण जेजू कितें कोत्ता When they kept on questioning him, he straightened up and said to them, "Let anyone among you who is without sin be the first to throw a stone at her." तुमचे मदें जांकां कोणाक पातोक ना ती पयलीं जावंक न्ही तांचे वयर फातर मारपाक आनी हेंच आमी मोतेन दवरया युट्यूबाचेर आमी कमेंट मारता पळय तेन्ना ओ इंस्टाग्राम ओ फेसबुकाचेर कोणाच्या वयर आमी कमेंट मारता पळय तेन्ना पयलें आमी आमचें पयलें चिंतया आनी पळोवया आमचे भितर कितें पातोक आहा पयलें ना नाल्यार तेन्नाच मागीर कमेंट मारया पळोवया कितले कमेंट्स आसता पळय ते
एस्पेशली हें आमी कित्याक कवर करता कित्याक जेजू जावन आसलो एक दादलो ओके ती जावन आसली एक बायल दादलो जावन तिणेन हे बायलेक सपोर्ट केलें आनी ह्या समाजान आमकां जाय असले भाशेचे दादले जे न्हय म्हूण बायल म्हूण सोजमोन ती जावंक रे आसूंक तांचे मदें कोण पडपाची ना असले एटिट्यूडाचे दादले खूब आहा पूण जेजूक तसले एटिट्यूडाचे दादले नाका जेजून दुसऱ्या फारिजांच्या भाशेन जावंक ना जेजून गेलो आनी ते बायलेक साल्वार केली आनी तसले भाशेचे दादले ह्या समाजांत जाय हालेलुया जेजू क्रिस्ताच्या भाशेचे दादले हालेलुया जे कोण सांपडटा आकांताक बायल ओ दादलो पासून तसले दादले जाय वेतलो आनी आदार करपाक हालेलुया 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 न्हय म्हूण पळोवन सोसायटी कितें म्हणटली म्हणून पूण पळोवन जेजू कितें म्हणटलो म्हणून हालेलुया हालेलुया हें कित्याक सांगता कित्याक फाल्यां आख्खो संवसार समोर रमता विमेन्स डे विमेन एम्पावरमेंट हे सगल्यो वस्तू म्हणटा ओके पूण हो विमेन एम्पावरमेंट पळोवंक वचत नाल्यार पवित्र पुस्तकाचेर जेजू खूब पावटी विमेन एम्पावरमेंट करता वस्तुऱ्यांक सोकला आहा पळय ती तांकां वयर काडटा हालेलुया सायबीण मांयक चूज केलें देवान आमकां सोडवण मेळपाक दादल्याक चूज करूंक ना सायबीण मांयचेर सान आमकां ही सोडवण कित्याक सायबीण मांय ना म्हणलें जाल्यार हें कांय जावचें नासलें तिणेन वय म्हणलें आनी आमकां सोडवण मेळ्ळी जेजू क्रिस्ता सान बायबलान एक स्क्रिप्चर आहा गॉड चुजीस द वीक थिंग्स ऑफ द वर्ल्ड टू शेम द स्ट्रॉंग ही चुजीस द फुलिश थिंग्स ऑफ द वर्ल्ड टू शेम द वायज जी कोण ओस्कोत आहा तांकां देव चूज करता तांकां जी कोण चड घोटाळ्यान बोललेली आहा तांकां लॉज हाडपाक हालेलुया तर जेन्ना बायलांक सांगता जेन्ना तुमकां दिसता की कोण ना सांगाताक की आख्खो संवसार सांगता हें करनाका तें करनाका सकला राव हें केन्ना म्हणटा नाल्यार जेजू क्रिस्त म्हणटा हांव तुका घोटाय दिता हांव तुका जिवें उदक दिता म्हाका जाय तुमी गोड जाल्ली म्हाका जाय तुमी स्ट्रॉंग जाल्ली हालेलुया जेजू आमकां शक्ती दिता हालेलुया स्पेशली बायलांक सांगता हालेलुया या बट गॉड चोज वॉट इज फुलिश इन द वर्ल्ड टू शेम द वायज देवान पिश्यांक चूज कोत्ता ताकी शाण्यांक लॉज हाडपाक हालेलुया कित्याक चड खूब फावटी आमी म्हणटा आमी शाणी आनी देवाच्या उतराक आमी कांयच ना म्हणून हें कोत्ता पूण देव पिश्यांच्यो वस्तू चूज कोत्ता पिश्या लोकांक चूज कोत्ता आमकां शाण्यांक जी कोण आहा तांकां लॉज हाडपाक अँड गॉड चुजीस वॉट इज वीक इन द वर्ल्ड टू शेम द स्ट्रॉंग देव जी कोण सारकी वीक ओस्कोत आहा तांकां चूज कोत्ता ताकी जी कोण घोटाळ्यान बोलेली आहा तांकां लोजयेन हाडपाक हालेलुया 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 आनी एक जाग्यार जॉन चॅप्टर 8 जेजू क्रिस्ताची व्हडली मिनिस्ट्री आहाली तुमी जाणा की ना जेजू क्रिस्त वेतालो सगळे कोणेन हिलिंगां करतालो सगल्यांक जे कोण सोयतानाची बांदपासांतले आहाले पळय तांकां सोडयतालो हालेलुया आनी थिंगा जेजूचे कितले शीस आहाले जेजूचे 12 शीस वेरी गूड हालेलुया 12 शीस पूण जेजू फकत ह्या 12 शिसांकूच घेवन भोंवन आसलो ओके जॉन चॅप्टर 8 वर्स 1 ओके John chapter 8 verse 1 next verse please oh sorry Luke chapter 8 verse 1 okay Luke chapter 8 verse 1 ई म्हणटा ओस्तोरी जाणी जेजू क्रिस्ताक
आदार दिलो. ओके, ह्या Luke chapter 8 verse 1. Soon afterwards he went through cities and villages proclaiming and bringing the good news of the kingdom of God. म्हणजे जेजू क्रिस्त सगळे शारांनी वेतालो, देवाची उतराची पोरगोटणी करतालो. नेक्स्ट वर्स, the 12 were with him. 12 शींच आहले जेजू कडेन, as well as some women. बायल्योय आहल्यो जेजू क्रिस्ता सांगाता भोंवताल्यो, who had been cured of evil spirits and infirmities. ह्या बायल्यांक सोयतानाच्या बांदपासांतली सोडयलेली जेजू क्रिस्तान. हालेलुया. आनी त्यो वस्तोऱ्यो सोयतानाच्या बांदपासांतली सोडटकूच तांणी आपलें जिवीत देवाच्या उतराची पोरगोटणी करपाक भेटयल्ली. आनी ती जेजू क्रिस्ता बराबर जेजू क्रिस्ताक आदार दिवंक भोंवताली. हालेलुया. तर as well as some women who had been cured of evil spirits and infirmities. सोयतानाच्या बांदपासनांनी तांकां सोडयलेली. Mary called Magdalene. Mary Magdalene, ती भोंवताली जेजू सांगाता, from whom 7 demons had gone out. 7 सोयतान तिचे कोर्सान जेजू क्रिस्तान भायर काडलेले. हालेलुया. Next verse please. And Joanna, the wife of Herod steward Chuza. Okay, हेरोद पाचायाची एक सर्वंट आहले. तर ताजी बायल जोआना, मागीर सुझॅना म्हण आनी एक भोंवताली, and many others who provided for them out of their resources. आनी ह्यो बायल्यो जेजू क्रिस्ताचे मिनिस्ट्री आदार दिताली. कोही आदार दिताली? पयशांनी, आदारान, रांदपान, ह्यो सगल्यो वस्तू करून ह्यो बायल्यो फुडें हाडल्यो. हालेलुया. जेजू क्रिस्तान सदां बायलांक एनकरेज केल्या. आतां जरी तर तुमी काजारी ना आनी आमी म्हणटा हिंगासर बायलांक जेजून एनकरेज केला, कोण फकत वायफ बायल न्हू, जे तुमच्या जिवितान कोण बायल्यो आहा जेजू क्रिस्ता भाशेन जावया. आनी तुमची तुमच्या मांयक एनकरेज करपाक जाता. भयण, ऑफिसान काम करता पळय ते कलीग, इगोजेन आहा पळय त्यो बायल्यो, सगल्यांक एनकरेज करपाक आमी जेजू क्रिस्ता भाशेन जावया. कित्याक चाडयो करपाक सारकें सोंपें, दुसऱ्यांचें नांव पिड्यार करपाक सारकें सोंपें. ही जिबलेक खूब पदवी आहा, पूण ही जिबलेची पदवी Proverbs 18:27 आयज Proverbs 18:21 आयज आमी पळयला. लायफ एंड डेथ इज इन द पावर ऑफ युअर टंग. सिस्टर मारियान काडलेलें. ही जीब आमकां जिवीत दिवपाक जाता आनी दुसऱ्यांचें जिवीत इबाड पासून करपाक जाता. पूण जेजून आपली जिबली कित्याक उजार केली? ओस्तोरेंक इबाड करपाक या ओस्तोरेंक शक्ती दिवपाक. आमी जाणा ओस्तोरेंक शक्ती दिवपाक. त्याच भाशेन भाव भयणांनो, आमी सोजमोय आमी ओस्तोऱ्यो जावन हिंगासर आतां ह्या सायडच्यान ओस्तोऱ्यो आहा, सोजमोन घेयात की जेजूक जाय आमी फुडें सरलेलीं, न्हूच पूण सोकला रावलेलीं. आनी जरी तर जिवितान कोण आहा तुमकां सांगता सोकला रावात, कोण नाका कांय ना, चिंतून घेयात की हे सोयतानाच्यो फोट्यो. हालेलुया. कित्याक जेजू आमकां शक्ती दिता, जेजू आमकां घोटाय दिता फुडें वचपाक. जेजू आमकां उदक दिता, काबार जायना जाल्यार पळय तें उदक, आमकां पोत्तून तान लागना पळय तोहलें उदक. हालेलुया. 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 आनी लास्ट ओस्तोरी आमी घेता पळय ती आमची मदर मेरी, सायबीण माय. हालेलुया. सायबीण मायन म्हणलेली, रोकडेंच सायबीण मायन वय म्हणलें, वय की ना, देवाच्या उतराक रोकडेंच सायबीण मायन वय म्हणलें. आनी सायबीण मायक चूज कोत्तलें म्हणून हें जेनसिसान पयलें सांगलेलें. देवान सोयतानाचेर श्राप सोडलेलो आनी सोयतानाक सांगलेलें, out of the seed of the woman will crush the head of the serpent. बायलेची बी येतली आनी सोयतानाची तोकली पांया पोंदाक मस्ततली. हालेलुया. देवाक जाय सगल्यांनी बाराबर काम करचें. आमी सगलीं देवाची भुरगीं.
देवाक जाय सगळी देवाचें उतर देवाची गॉड वॉन्ट्स एवरी वन टू वर्क फॉर द किंगडम ऑफ गॉड. देवाक जाय सगळीं आमी देवाचें उतर परगोटलेलें, देवाचें उतर आमी जियेलेलीं आनी देवाचें उतर समजून देवाचें काम केल्लें. हालेलुया. ओके, तर हें समजूं नाका हांव बायल म्हाकाणें जावचें ना. ओदीक करून देव बायल्यांक चूज कोत्ता. आनी एक आहा जॉयस माया म्हणून. जॉयस माया खूब फावटी टीव्हीर येता ती. ओके, येताली घडये आतां ना. ती एक जावन आहा एक बायल आनी ती देवाच्या उतराची परगोटणी कोत्ता. ओके, आनी तिच्या काळजान तिका खूब आडकोळी आहाली. तिच्या पांयन तिचो बलात्कार केल्लो खूब फावटी, तिचो पांय जावन खूब फावटी तिका बलात्कार केल्लो तिच्या पांयन. पूण देवाचें उतर कितें म्हणटा, गॉड चुजीस द वीक थिंग्स ऑफ द वर्ल्ड टू शेम द स्ट्रॉंग आनी चुजीस द फुलीश थिंग्स ऑफ द वर्ल्ड टू शेम द वायज. म्हणजे देव जी कोण ओस्कोत आहा पळय तेंकां चूज कोत्ता फुडें वचोंक. ती जी कोण चोड शक्ती आहा तेंकां लॉज हाडपाक. जॉयस माया आतां आमी पळयल्यार एक बरी फामाद देवाची उतराची परगोटणी जावन आसा. ओके, आनी एक फावट जॉयस मायरान विचारलेलें, देवा तुवें म्हाका कित्याक चूज केला? हांव जावन आसा एक अस्तोरी. सगळे जे प्रिचर आहा हे सगळे जावन आसा दादले. हांव एक अस्तोरी, तुवें म्हाका कित्याक चूज केला? देवान म्हणलें, ती म्हणटाली, देवान म्हणलें, हांवें पयलें तुजें पयलें हांवें एक्चुली एक दादल्याक चूज केल्लो. पूण देवान आमकां एक फ्री वील दिला. पूण त्या दादल्यान म्हणलें ना, देखून तिणें जॉयस मायराक चूज केलें. आनी जॉयस मायरान वय म्हणलें, कित्याक देव पळयना ही बायल हो दादलो कांय ना, तो हें ना. देवाक जाय एक काळीज उकटें काळीज. एक काळीज म्हणटा वय हांव देवाचें काम कोत्तलें, तोहलें काळीज देवाक जाय. आनी हें काळीज देवाक मेळटकूच देव तांकां चूज कोत्ता. तोहले भाशेचें काळीज सायबीण मांय कोणें हाडलें. सायबीण मांय म्हणलें वय हांव हें कोत्तलीं. सायबीण मांयचें काळीज आहलें रेडी. देव आमकां खूब भाशेचे चॅलेंजीस दिवंक सोदता. देव आमकां खूब हायट्सार पासून व्हरपाक सोदता. ह्यो चॅलेंजीस दिता कित्याक? आमकां ह्यो चॅलेंजीस ओवरकम करपाक. तर बायलां हांव तुमकां म्हणटा, हें म्हाकाणें जावचें ना अहें म्हणनाका. फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 13. ओके, फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 13 म्हणटा, आय कॅन डू, कोण जाणा हो स्क्रिप्चर? आय कॅन डू ऑल थिंग्स. फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 13 प्लीज. I can do all things through Christ who gives me strength. Hallelujah. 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 I can do all things through Christ who gives me strength. जेजू ख्रिस्त म्हाका शक्ती दिता, त्या शक्तीन म्हाका सगळें करपाक जाता. आतां ही लायन न्हूच म्हण बायलांकूच, ही लायन जावन आसा दादल्यांक, बायलांक, सगल्यांक. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा, देर इज नीदर ग्रीक नो जू, नो मॅन नो वुमन. देवाचें उतर सगल्यांक. हालेलुया. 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 आनी एस्पेशली खूब फावटी आमकां बायल्यांक खूब फावटी अब्यूज आनी खूब फावटी सेक्शुअल अब्यूज हाजेर ohले आमकां खूब फावटी सोंसचें पडटा. ओके, ohल्यो वस्तू खूब फावटी आमी इगोजेन लायक चड भासाभास घोडयेक करिना, ऑर आमी कोणाचे बराबर वेता तसली भासाभास करना. पूण खूब फावटी जोरी तर बासीन वेता नाल्यार ग्रोपींग, बासीन वेता ऑर हुंयसोरी वेता, हुंयसोरी आत लायता, आमकां ह्यो सगळ्यो जावन आसा सेक्शुअल अब्यूज. आनी बायलांक खूब फावटी हें सोंसचें पडटा. आनी थोडे फावटी तोंड उकडल्यार एटॅक करपाक येता, तोंड उकडल्यार लॉस जातली म्हणून हें चिंता. जेजू ohल्यो वस्तू जाता पळय तेन्ना आमकां सोकला शेवटून उडयना. जेजू आमकां हिलींग दिता. जेजू आमकां हें उदक दिता. तें उदकान सान, हें उदक म्हणजे देवाचें मोगाचें उदक.
आनी हें उदक आमकां हिलींग दिता. आय वील गिव यू वॉटर विथ वीच यू वील नेवर गेट थर्स्टी. हालेलुया. जोरी तर हिंगासर कोण बायलो आहा जेंकां ohले अब्यूज सोंसल्या आनी हे अब्यूज न्हूच म्हूण बायल्यो दादल्यांक पासून जाता. जे कोण हिंगासर आहा सॅक्शुअल अब्यूज, फिजिकल अब्यूज, तांणी हो स्क्रिप्चर घेवचो. John chapter 4 verses 13 to 14. Back again. John chapter 4 verse 13 to 14. Jesus said to her, everyone who drinks of this water will be thirsty again. John chapter 4 verse 14. But those who drink of the water that I will give them will never be thirsty. The water that I will give will become in them a spring of water gushing up to eternal life. खूब जाणांचे बायलांचे काळीज दुखोवलां, हे सगळी पिडापीड सोसून, हे सगळे नाका जाल्ल्यो वस्तू सोसून, पूण जेजू आमकां हे हिलींग वॉटर्स दिता. हें हिलींग वॉटर जावन आसा जेजू क्रिस्ताचें रोगत. हें रोगत आतां सगळ्यांचे काळजाचे वयर व्हांवता. आनी हिंगासर कोणाकूय कहलो अब्यूज सोंसला, कहली पिडापीड सोंसल्या, आमी सोत मानुया की जेजूचें उदक येता, आमचे काळजा वयर येता आनी आमकां हिलींग दिता. द लॉर्ड हिल्स द ब्रोकन हार्टेड अँड बायंड्स अप देअर वुंड्स. I think it's Psalm 143 verse 7. Please check. The Lord heals the broken-hearted and binds up their wounds. म्हणजे जे कोणाचे काळीज मोडलां, दुखलां, शेवटलां, कुडके जाल्या, तें काळीज जेजू क्रिस्त हील कोत्ता आनी एक सारकें बरें काळीज कोत्ता. Psalm 147 verse 3. He heals the broken-hearted and binds up their wounds. जे कोणाचे काळीज हिंगासर दुखला, आतां आमी सोत मानुया की जेजू क्रिस्ताचें रोगत आमचे काळजाचे वयर व्हांवता म्हणून आनी आमकां पिकोवणी दिता म्हणून. हालेलुया, हालेलुया. जेजू क्रिस्ताक खूब भाशेचे दूख सोंसले. जेजू क्रिस्ताक कुर्सार विंगलो कुर्सार किलायलो. हालेलुया. विंगलो कुर्सार किलायलो. सगळी लॉज जी आहाली जेजू क्रिस्तान आपले वयर घेतली. हालेलुया. ताकी उंची लॉज आमी सोंसता ती लॉज जेजू क्रिस्तान आपले वयर घेतली. हालेलुया. आनी आमकां एक बरी पर्सनॅलिटी, एक बरी काळीज दिलें. हालेलुया, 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 हालेलुया. ब्रदर बेंतू, please may I have the song Living Waters Flow On? Please may I have the lyrics of Living Waters Flow On? सगळीं आमी आतां सोत मानुया की जेजूचें रोगत आमचे वयर शिंपडाय, जेजू आपलें रोगत आमचे वयर शिंपडायता. जेजूचें रोगत कुर्सार, जेजून आपलें रोगत कुर्सार वारोयलें. दीस ब्लड ऑफ जिजस हें जावन आसा हो सॅक्रिफीस. सोयतानाची कितें बांदपास आहा पळय ते बांदपासांतले आमकां सोडोवपाक, बांदपास लोजेचे, बांदपास अत्याचार आहा पळय ते बांदपास मोडपाचे, हे सगळे बांदपासांतले आमकां फ्री करपाक जेजू क्रिस्तान कुर्सार आपल्याक किलायलो आनी आपलें रोगत व्हांवयलें. हें रोगत आतां आमी चिंतुया आमचे वयर व्हांवता म्हणून. सगळीं म्हणुया लिवींग वॉटर्स फ्लो ऑन. Living waters flow on. सगळीं म्हणुया लिवींग वॉटर्स Living waters फ्लो ऑन. flow on. स्वीप अवे माय पेन. Sweep away my pain. Bring your healing to my heart. Bring your healing to my heart. Help me love once again. Help me love once again. Is there any lyrics in Konkani in there? Yes. जिव्या उदका ये वावोन. सगळीं म्हणुया पयस कोर म्हजें दूख. पेकोवणी हाड ह्या काळजाक. पेकोणी हाड ह्या काळजाक. मोगाळ कोर कुरपा ओतून. मोगाळ कोर कुरपा ओतून.
द लॉर्ड हिल्स द ब्रोकन हार्टेड अँड बाइंड्स अप देअर वोन्स. ह्या वेळार जे दूख, जे कोश्ट हिंगा आहाली पळय ती, जे कितें सोंसल्या पळय ती, आमी सगळे दूख, कोश्ट, लॉज, पिडा ही सगळी आमी आतां जेजूक भेटोवया आनी आमी सोत मानूया की जेजूचे रोगत आमच्या वयर व्हांवता, आमच्या काळजाचे वयर व्हांवता म्हणून. ह्या वेळार खूब पेकोवणी जाता. सगळीं आतां आमी उबी रावया आनी आमी उबी रावता आसतना सोत मानूया की जेजू क्रिस्ताचें रोगत आमच्या वयर व्हांवता म्हणून. सगळीं भिरांत, सगळीं टेन्शनां, सगळीं अब्यूज, सगळे अत्याचार आमी जे कितें सोंसल्या पळय ते ह्या वेळार जेजू क्रिस्ताक भेटोवया. जेजू क्रिस्ताक कुर्सार केलेलो, जेजू क्रिस्ताचें रोगत व्हांवलेलें तुज्या आनी म्हज्या पासत हें आतां आमी सोत मानूया. आनी जी कितें दूख आहा पळय ती जेजू क्रिस्तान ओडून आपल्या वयर घेतल्या आनी आमकां नितोळ, निर्मोळ काडली दिला म्हूण हें आमी आतां सोत मानूया. सगळीं तोंड उक्तें करून व्हडल्यान लॉज दिसनासतना सगळीं म्हणुया. Waters flow on, Sweep away my pain. sweep away my pain. Bring your healing to my heart. Bring your healing to my heart. Help me love once again. Help me love once again. सगळीं म्हणुया काळजान सान. Living waters flow on. Living waters flow on, Sweep away my pain. sweep away my pain. Bring your healing to my heart. Bring your healing to my heart. Help me love once again. Help me love once again. Let us all close our eyes, open our hands and sing Living Waters. Living waters flow on, Sweep away my pain, Lord. sweep away my pain. Yes, Jesus, bring your healing to my heart. Bring your healing to my heart. Yes, Lord, help me love once again. Help me love once again. Please, may I have the lyrics in Konkani, please? आता सगळीं आमी कोंकणी म्हणुया. जिव्या उदका ये व्हांवून पयस कोर म्हजें दूख, पेकोवणी हाड ह्या काळजाक, मोगाल कोर कृपा ओतून. आनी आमी म्हणटा पळय तेन्ना सोत मानूया जेजू क्रिस्ताचें रोगत आमचे वयर व्हांवता म्हणून आनी आमच्या काळजाक पेकोवणी हाडटा म्हणून. जिव्या उदका ये व्हांवून, पयस कोर म्हजें दूख, पयस कोर म्हजें दूख, पेकोवणी हाड ह्या काळजाक, पेकोवणी हाड ह्या काळजाक, मोगाल कोर कृपा ओतून. मोगान कोर कृपा ओतून. सगळीं म्हणुया जिव्या उदका ये व्हांवून, जिव्या उदका ये व्हांवून, पयस कोर म्हजें दूख, पयस कोर म्हजें दूख, पेकोवणी हाड ह्या काळजाक, पेकोवणी हाड ह्या काळजाक, मोगाल कोर कृपा ओतून. मोगान कोर कृपा ओतून. आता तुमी म्हणा जिव्या उदका ये व्हांवून, जिव्या उदका ये व्हांवून, पयस कोर म्हजें दूख, पयस कोर म्हजें दूख, पेकोवणी हाड ह्या काळजाक, पेकोवणी हाड ह्या काळजाक, मोगाल कोर कृपा ओतून. मोगान कोर कृपा ओतून. आमी सगळे आमचे दूख काळीज जेजूक भेटोवया. जेजू क्रिस्त आमचे काळीज नितोळ कोता म्हण सोत मानया आनी सगळीं म्हणुया हालेलुया, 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 हालेलुया. पवित्र आत्मा हांगा सोर, पवित्र आत्मा ह्या जाग्यार आसा, सगळ्यांक पेकोवणी दिता.
पवित्र आत्मा ह्या जाग्यार आसा आनी सगळ्यांक तेकोवन दिता सगळे दूख सगळे दोष सगळे सोंसला सगळो अब्यूज सगळो सेक्शुअल अब्यूज सगळो फिजिकल अब्यूज सगळे नाका जाल्ले आहा पळय ते पवित्र आत्मा आतां काडटा सगळी लॉज सगळी पिडा आतांच ह्या वेळार पवित्र आत्मा तुमच्या कडच्यान काडटा जेजू क्रिस्त तुमच्या कडच्यान काडटा आपले वयर घेतल्या म्हण आमी सोत मानया कुर्सार गिरायलेल्या जेजू आमी आमचे मोतेन हाडया सगळ्यांक हांगासर तेकोवणी मेवता म्हण आमी सोत मानूया सगळ्याचे सांडे बरे भाशेन वावर करता सगळ्यांक बरे काळीज मेवला सगळ्यांक काळजाची तेकोवणी मेवला म्हण आतां आमी सोत मानया पवित्र आत्मा ह्या जाग्यार आसा आनी सगळ्यांक तेकोवन दिता काळजाची मोनाची कुडीची हालेलुया हालेलुया दुसऱ्यांक पळयनाका दुसऱ्यांक पळयनाका आमी सगळे आपले दोळे बंद करया आमचो सिंगीत जेजूचेर दवरया आमचो सिंगीत जेजूचेर दवरया हे सगळें जाता पळय तें पळयनाका सगळो सिंगीत जेजूचेर दवरया खुर्सार किलायलो पळय तो जेजूचेर दवरया सगळ्यांचे दूख जेजूक दिया आनी सगळे दूख जेजू काडटा म्हूण सोत म्हणया सगळीं तोंड उक्तें करून हालेलुया म्हणा हालेलुया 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 Celetra, blood of Jesus flows on, reverse, behind. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Blood of Jesus flow on. So wash away my sins. Bring your healing to my heart. Help me love once again. Hata ani he monia. Blood of Jesus flow on. Blood of Jesus, flow on. Wash away my sin. Wash away my sin. Bring your healing to my heart. Bring your healing to my heart. Help me love once again. Help me love once again. Blood of Jesus flow on. Sogli monaya. Blood of Jesus, flow on. Wash away my sin. Wash away my sin. Bring your healing to my heart. Bring your healing to my heart. Help me love once again. Help me love once again. At the sogli to ni monaya. Hat vistarun. Blood of Jesus flow on. Blood of Jesus. Flow on. Wash away my sin. Believe it. Wash away my sin. Bring your healing to my heart. Believe it. Believe it. Bring your healing to my heart. Help me love once again. Let me love once again. Los disnastana mona. Blood of Jesus flow on. Blood of Jesus, flow on. Wash away my sin. Wash away my sin. Bring your healing to my heart. Bring your healing to my heart. Help me love once again. Help me love once again. Hallelujah. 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 Let there be healing in this place. Hallelujah. Hallelujah. Emotional healing, physical healing, mental healing. Healing from abuse, healing from broken hearts. Healing from sicknesses, healing from different lumps. Healing from unforgiveness. Everyone receives forgiveness. Buksong sobrang shakti miyauta. Eka kumog diupak shakti miyauta. Jesu gochan. Buksane magong shakti miyauta. Kudichi
चिंते कोणी मेवता सगळ्यांक हालेलुया Jesus, Jesus. Let's call upon the name of our Lord Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Thank you, Jesus, for your healing fire. Jesus, Jesus, Thank you, Holy Spirit, for your holy fire. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Let the holy fire burn everything what is from the evil. Jesus, Jesus, Jesus. The holy fire from the Holy Spirit burns everything that is of evil. Jesus, Jesus, He Jesus. burns up the infirmities. He burns up the sicknesses. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Let's lift our voices and sing hallelujah. Let's proclaim the name of the Lord. Let's lift our voices and thank the Lord. Let's call on the name of the Lord. Jesus, everyone. Jesus, Jesus, Jesus. Don't feel shy. Just say Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Thank you, Jesus, for your presence goes with us and you give us rest. Thank you, Jesus, for your living waters flowing in each and everyone's heart over here, filling us with your love and healing. Hallelujah, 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 hallelujah. Everyone, let's all say thank you, Jesus. Let's all from our heart, without feeling ashamed, say thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. We love you, Jesus. We love you, Jesus. Thank you for loving us, Jesus. Thank you for loving us, Jesus. Hallelujah. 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 Gently be seated as we get ready for the Eucharistic celebration where we witness the blood which Jesus shed for our sins. मिसाचें बलिदान जावन आसा एक सामकें पावरफूल बलिदान आनी जेन्ना उगडास सोरा आमी जेजू क्रिस्ताची कूड आमी जेन्ना खातेली तेन्ना आमी सोत मानूया सामकें ते जेजू क्रिस्ताची कूड म्हणून आनी जेजू क्रिस्ताची कूड आमकां सगळी पिडांतली मनांतली काळजांतली कुडिल्ली पिडींतली आमकां सुटका दिता हे सगळें आमी सोत मानूया आनी मिसाच्या बलिदानान बरे भाशेन आमी भाग घेवया.